नमस्कार. हांव हेमंत सामंत उलयतां, कोणसाय निरंकाल फोंडा गोवा. म्हणजे शिरोडा मतदारसंघांतल्यान उलयतां हांव आनी आमची पंचायत जावन आसा बेतोडा निरंकाल. आज हो व्हिडिओ रिलीज करपाचो एक मुख्य उद्देश म्हणजे आमच्या शिरोडा मतदारसंघा बद्दल कांय गोश्टी सांगपा खातीर. सांगपाचें म्हणजे आज शिरोडा मतदारसंघ इतलो नशिबवान की ताका कितले वर्सां पासून मिनिस्ट्रीचेर मिनिस्ट्री मेळत आसात. आतां ॲट प्रेजेंट आमचे कडेन आतां WRD मिनिस्ट्री आसा, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट म्हणजे सगळ्यान मोठें डिपार्टमेंट आनी तुमकां खबर आसा. पण आज अशी परिस्थिती आसा शिरोडा मतदारसंघात कितलेशे भागान हें उदक इरेग्युलर सप्लाय आसा. इरेग्युलर सप्लाय जावं बेतोडा जावं नाल्यार हांगा निरंकाल जावं कोणशें जावं हें अशें कित्याक जाता. आमी ओपाचें उदक आमी घेतात, ओपा आमकां सामकें लागीं, तरीके आमकां उदक मेळना सारकें. हें उदक पणजे वेता, वच्चेंच, सगळ्यांक उदकाचो लाभ मेळपाकच जाय, हेजे बद्दल कांय प्रश्न ना. पण आमकां कित्याक शॉर्टेज? आमकां उदक शॉर्टेज कित्याक? कितले दीस जाले आतां आमी जवळ जवळ 20-25 लोक निरंकालाक आमी तेन्ना एकठांय जाले उदका खातीर. आमचे एग्जिक्युटीव इंजिनियर तेन्ना आयिल्ले आनी बाकीचो तेंचो स्टाफूय आयलो. तेंच्या फुड्यान तांकां सांगलें अशी अशी परिस्थिती आसा म्हणून उदकाची. तांणी मागीर तें थोडे दिसां खातीर रेग्युलर सप्लाय आयलो. पण आतां ती परिस्थिती बेकार आसा सामकी. ताजे नंतर अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे ओवर हेड केबल्स, इलेक्ट्रिसिटी बद्दल उलयता हांव. गेले 2-2.5-3 वर्सां पयलीं ओवर हेड इलेक्ट्रीक केबल घातलो. आमकां दिसलें आतां लायट बी सगळी वेवस्थीत मेळटली म्हणून. बरें आसा. तेजे नंतर पळयत जाल्यार तें थंयच तो ओवर हेड केबल थंयच आसा आनी आतां अंडरग्रावंड केबल. अंडरग्रावंड केबलान कितें जालां, रस्त्याची सामकी 3 तेरा करून उडयल्यात सामके रस्त्यांचे. अख्खे शिरोडा मतदारसंघ म्हटल्यार आतां हांगासरल्यान निरंकालच्यान फोंड्या, मागीर निरंकालच्यान पाजेर हे दैना जाल्या रस्त्यांची. आनी तो रिपेर करप ना, कांय ना कांय ना. आपले शिरोडा सिटींतले ताणें केले, आमचे रस्ते उरल्यात कित्या खातीर? आज 2 व्हिलर जर वेटलो न्ही, 2 व्हिलर जाल्यार ताका परिस्थिती बेकार. थोड्यांचे कोंबड्यो दुखपाक लागल्यात त्या खड्ड्यांतल्यान घालून घालून हें करून. हें कित्या खातीर? आमी कित्याक त्रास भोगपाचे? आमी टॅक्स पेयर न्ही? आमी सुद्दां टॅक्स भरतात, GST भरतात, CGST भरतात, बाकी लोकल टॅक्स भरतात. फाटले ग्रामसभेक मोठ्या प्रमाणान आमी पंचायतीक आवाज काडलो. हें कित्याक तुमी वोगी रावल्यात काय म्हणून? पंचायत म्हणटा ती आमची लोकल गव्हर्नन्स. ज्या प्रमाणे लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा त्या प्रमाणे आमची ग्रामसभा. आमी ग्रामसभा कितें उलयता तें फायनल जावपाक जाय. प्रत्येक फावटी तुमचे कडेन लाचारगिरी करपाची, बाबा हें करात तें करात म्हणून. तुमी इलेक्टेड आतां आमदार आमचो सुभाष शिरोडकर इलेक्टेड आमदार, ताणें लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. लक्ष पावना. तें खंय लक्ष आसा म्हणून खबर ना. परिस्थिती बेकार. फाटल्या जेन्ना आमची लोक अदालत आमचे बेतोडा निरंकालाक आमी बोवाळ करून करून म्हटलें आमचे लोकांची घराणी आयकोपा खातीर तूं सभा घे म्हणून. ओडून ताणून ताणें ती सभा घेतली खरी. तेन्ना हांवें प्रश्न काडलो, गेल्ले 45 वर्सां पयलीं, 50 वर्सां पयलीं निरंकालाक म्हणटा तें व्हडलें धरण जावपाचें आशिल्लें. काम सुरू जालें पण मागीर कितें जालें म्हणून कळना. त्या धरणाचें धरणच गायब जालें हांगासरल्यान. आज तें जर धरण जाल्लें न्ही, आज आमकां 12 माही उदक मेळटा आशिल्लें. आनी हो जो भाग आसा न्ही आमचो, तो ग्रीन रिवोल्युशन जाता आशिल्लो. म्हणजे हरीत पट्टा, हरीत क्रांती जाता आशिल्ली हांगा. इल्ले बंधारे घातले म्हणून काम जायना. आज ह्या लोकल जे आमी रहिवासी आसा तेंच्या खातीर तुमी कितें तरी करपाक जाय. आतां कितलीं वर्सां जालीं तूं आमदार आनी मिनिस्टर आसा. तेजे नंतर परत आनी दुसरो आयलो, तो तेणें 10 वर्सां काडलीं. तुमी कितें तळमळ दाखया लोकां बद्दल. 5 वर्सांनी फक्त मतां मागपा खातीर येवं नाकात. आमचे घराणी सुद्दां पळयात तुमी. काजूचे रोंपे वाटले म्हणून जायनात. ह्या मतदारसंघान नोकऱ्यो सुद्दां जाय. त्या सांखळे, वाळपय, बिचोले, सत्तरे त्या सायडीन पळयत जाल्यार थंय सगळे आमदार मिनिस्टर लोकां कडेन घरा कडेन वचून नोकऱ्यो दितात. आनी आमी हांगा काजूचे रोंपे वाडटात, हांगा नोकऱ्यो वाडपाचें सांडून. हें चलना कितें? हो कित्याक काडलो व्हिडियो? पोटतिडकीन काडला हो. सो थोडे तर हो व्हिडियो आमदाराच्या काना पर्यंत पावपाक जाय आनी तेणें ही सत्य कितें परिस्थिती आसा ती मांडपाक जाय. फुडें पणजे सुद्दां धाडटलो हो व्हिडियो हांव सामको. कित्याक CMाक सुद्दां कळपाक जाय.
विराटोक सुद्दां धाडटलो, श्रीपाद भाऊक सुद्दां धाडटलो हो व्हिडियो, कित्याक हांगसरली परिस्थिती कळपाक. विधानसभेन तूं कांयच उलयना, विधानसभेन कांयच उलयना, हाजो अर्थ कितें शिरोडेचे प्रस्न मिटले अशें न्ही. नमस्कार.